मोगचनो तुमकां सोमेस्तांक म्हजो प्रणाम. कटक भुवनेश्वर ह्या आर्च दिएसीचो आर्च बिशप जॉन बारवा आनी CCBIचो कार्यदर्शी फादर स्टीफन आलातारा कंदामाहालच्या एका दुबळ्या फिरगेजेक मिसांव आयताराचे मीस पेटोवंक गेल्ले आनी मिसा वेळार मिसांव आयताराचे कानीक एकठांय करूंक ते मुखार रावले. त्या दुबळ्या कश्टल्ल्या दिसकुली काम करच्या लोकांनी कितली कानीक दिवयेत. एका संदेशांत आर्च बिशप म्हणालो तांणी दिल्ली कानीक 7 लाखाच्या की सडीत रुपये तांचे तन मन आसलें सगळें बिस्पाच्या हाती तांणी दिलें. मगचनो मिसांव आयतार परत आयलो तर मिसांव आयतार म्हळ्यार कितें थोडो नियाळ आमी करया. रातभर पेद्रून कश्टून जाळ घालें एकय मासली मेळना. पूण जेजूच्या उतराचेर पातयेवन ताणें जाळ घालें 2 बोर मासली मेळ्ळी. पेद्रूच्या जाग्यार हांव आनी तूं आसल्या तर जेजू घरा 2 आनीकी जाळां आसात हांव ती हाडून येता. नॅक्स्ट पॉयंट मासली आसचो खंयचो म्हण सांग आमी धरया. मोगचनो ह्या आजापांत 2 बोर मासली आजाप न्हय. ह्या आजापांत पेद्रून ताचें मिसांव समजून जेजू फाटल्यान गेलो पळया तें मिरेकल. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो मिसांव आयतारा म्हळ्यार कितें. मिसांव आयतारा म्हळ्यार म्हजें मिसांव कितें म्हूण समजून घेवचो. ए कॉल विदीन द कॉल. देखून ल्हान आसतना आमच्या घरा बगलेक एक मिशनाची इगर्ज आसली. मोगचनो तांकां मिशनाची म्हूण कित्याक आपयताले म्हाका कळीत नासलें. पूण तांचे इगर्जेन कन्नड भाशेन मीस आसलें. आमच्या बोवारी आसल्या सर धर्माच्या लोकांक ती कितें मागतात कितें बायबल वाचतात मायकार सगळ्यांक आयकतालें समजतालें तांची कथनां समजतालीं. आमच्या इगर्जेंत कोंकणी भाशेंत मीस आसलें. इगर्जेच्या बोवारी आसल्या एकाय अक्रिस्तांव लोकांक आमी कितें मागता म्हूण समजवना. तांकां मिशनाची म्हणटात बिकॉज दे आर विथ द मिशन. आमी कातोलिकां आर वी विथ द मिशन. देखून मिसांव आयतारा म्हणटा आसतना आमकां मोगचनो केवल थोडे पटी एक कावरान थोडे पयशे दिवचे आमच्या कश्टांचो थोडो फळ दिवचो तें एक वणटो. देखून थोडे हांगाय थोडे पटी कितें घडता म्हळ्यार थोड्यांनी उरिल्लें दिवचें थोड्यांनी उरोवन दिवचें थोड्यांनी पुरपुरोवन दिवचें आनी थोड्यांनी पुसून दिवचें थोड्यांनी उश्टें दिवचें आनी थोड्यांनी उसपोवन दिवचें. काना शहरांत उसपोवन दिलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून मिसांव आयतारा म्हणलें चिंतप कशें आराम जालें. मिसांव आयतार म्हणलें चिंतप आराम केल्लें पापा पियूस 11 1926 ह्या इसवेन. देखून मिसांव आयतार म्हणलें बायबलांत खंयसरी म्हणी आमकां वाचूंक मेळटा गे. मोगचनो कोरीन घरांक बरयलें 2 पत्र आदी 8 वाक्य 1 मेसोदोनियाच्या लोकां लागीं सांब पावलान दान एकठांय केलें. कोणा खातीर जेरुजलेमांत आसल्या दुबळ्या जुदेवांक. पळया मेसोदोनियाचो जुदेव न्हय आसलो लोक उदार मनान दान दितात. कितल्या म्हळ्यार एक दान भांडारच जावंक पावलें खंय. उदार मनान तांणी आसलें सगळें दिलें. देखून मोगचनो आज आमच्या इगर्जे बोवारी आस्पत्री आसात इस्कॉलां आसात बांदपां आसात. तुमचें दान तें तुमच्या कश्टांचें फळ तें उदार मनान तुमी दिलें. आमच्या आदल्या इगर्जांनी भायर एक मार्बल आसलो तांतूं आमी वाचल्यार दान दिल्ल्यांची नांवां वयर मिस्सिओ प्रोपगांड पिदे पोंटिफिकल मिशन अशें नांवां आसात. तीं कोण. आमी दिल्लें दान पोंटिफिकल मिशन सोसायटीक वेतार. मोगचनो आमी एका काळार दुबळे आसले. आमची इगर्ज बांदूंक आमचे पयशे पावनातले. देखून आमी पोंटिफिकल मिशना कडेन मागलें आनी तांणी आमकां दिलें. कोणाचे पयशे आमचेच पयशे. आमी त्याग केल्ले सगळ्या संवसारा लोकांनी त्याग केल्ले पयशे तसो एक वांटो आमकां मेळ्ळो. आजून ते मिसांव चालू आसा. देखून मोगचनो 5000 लोकांक जेजून उंडे दिता आसतना शिसा लागीं म्हळें तुमी मनी काले मनी तांकां खावंक दिया. मोगचनो शीस एकामेकाक उलयलें जावं पुरो. सगळें आसलें आमचें काम सोन हाच्या फाटल्यान आमी आयल्या. आमचे लागीं एक देडकी ना आनी 200 देनारांचे पयशे उंडे आमी खंयतावन हाडचे. पूण थंय आसलो भुरग्यान
ताचे लागीं आसले तर 5 उंडे, 2 मासल्यो, कांय एक उंडो दवरून उरले दिवना ताणें. सगळें सर्वस्व ताणें दिलें. थ्रू वॉट यू गीव गॉड वर्क्स मिराकल्स. आमी कितें दिता तांतूं देव आजाप करता मोगाच्यान. देखून आमचे लागीं नातल्लें आमकां दिवंक जायना, आमी दिल्ल्यांत देव आजाप करता. देखून मिसांव आयतारा म्हणटा आसतना त्या शिसां बरी तांच्या सगळ्यांच्या हातांत 12 दाली दिली. एकल्या शिसान स्वार्थी जावना, एक दाली व्हरून भितर दवरून 11 जाणांनी वांटूना, सगळ्यांनी वांटली. देखून मिसांव आयतारा म्हळ्यार माप मेजप नासतना देवाक खुशेन दिवचें. थोडे फुडें देवान आमकां दराबस्त दिलां, पूण देवाक पाटी दितना आमी रिसिप्ट विसरता. म्हाका कळीत ना. देखून देवान दिल्ल्यातलें खुशे मनान आमी देवाक दिवचें. मिसांव आयतार केवल पयशांचो वेव्हार न्हय. मुखाचें थोड्या गांवांक ह्या जागांक वचोंक जावना. जपान, कोरिया आनी चायना कोणे सुवार्थ परगट केली. तुमचे थंयसर लायक मनशांनी जिवाचो आशा सोन ते गेले. थोड्यांक मारतीर मारलें, तांणी सुवार्थ परगट केली. देखून ब्रिटीश मिशनरी विलियम कॉल्बर्ट 1840 ह्या इसवेंत फिजी द्वीपाक ताच्या पत्नीने सांगता वचोंक रेडी जाता. आनी तारवार वचचे, तारवसो कॅप्टन म्हणटा तुमी बिलकूल फाटी येवचे नात. कित्याक म्हळ्यार फिजी द्वीपांत कॅनिबल्स आसात, मनशांक जिवे खावचे मनीस आसात. देखून तुमी फाटी येवचे ना, तुमी मरतल्यात. ताका विलियम कॉल्बर्ट म्हणालो आमी तुज्या तारवाक चडच्या पयलेंत मेल्या, आमी पवित्रानान मेल्या आनी मरणाक आमी भियेना. जेजूची सुवार्थ परगट करूंक आमकां भेना. देखून एका काळार जेरेमाया आद्ये 20 वाक्य 9 जेरेमाया म्हणटा ताच्या नांवान हांव आनी उलोवचना अशें हांव म्हणतो, पूण म्हज्या काळजांत एक जळतो उजो पेटतासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगला, म्हज्यान हें सोसूंक जायना. मुखाचें देवाच्या मोगांत तो कितलो भरुल्लो गी देवाचें उतर उलयना म्हूण चिंतल्यारी ताका ओगो रावंक जायना. आज देवाचें उतर आमी उलयना कित्याक म्हळ्यार आमच्या हाडांनी आमच्या काळजांत देवाच्या उतराचो तो उजो ना. देखून मिसांवाची पात्रोन कोंती जेजूचे ल्हानफूल तेरेस ती खंयच्या गांवां मिसांव करूंक गेली सांगा. न्हिदले कडेच आसली आनी त्या बेड्डार एकच हुस्को मिशनरी पासून मागसो जेजूची सुवार्थ सगळ्यांनी परगट जायचे म्हणून. मुखाचें ह्यो मिसांव आयतारा केवल ऑक्टोबराच्या 3ऱ्या आयतारा येवचो न्हय. वी आर विथ द मिशन. आमी ह्या संवसारांत जिवचेंत एक मिसांवाच्या उद्देशान. तो मिसांव कसलो? एका दुबळ्या हळ्ळेंत एक मोचे तयार करचो मनीस आसलो आनी त्या हळ्ळेंत तो पयलो एक तरणाटो याजक जालो. आनी हो मोचे तयार करचो मालगोडो मनीस ताच्या हातांत 2 मोचे घेता, वनो घेता आनी त्या याजकाक भेटोवंक येता आनी ताका म्हणटा म्हाका तुवें मिसांवकरच्या गांवांत येवंक जायना. देखून म्हज्या ह्यो वानो तुज्या पांयांत आसूं दी. जेजूच्या मोगा खातीर ह्यो वानो मनी मिसांव परगट करच्या तुज्या कामांत उपकारून दी म्हणटा. कसलें मन पळया. देखून मोगाचें आज केवल आमी पयशे दिले, थोडे आमचो वावर असो फळ दिलो, मिसांव मुग्धना. मिसांव कितें पळया. आमच्या घरांनी जितलें उणें आमी मागता मागीर मागण्याची बुकूच मरता. जितलें देवाचें उतर वासिनासतना रावता देवाचें उतर वाचची बुकूच थांबता. जितलो एक मनीस बायबल वाचता ताका बूक सडता. जितलो एक मनीस मागता ताची आत्मीक बूक सडता. देखून मिसांव म्हळ्यार आमची आत्मीक बूक सोडोवची, थांबोवची न्हय, सोडोवची. दुसरें देवाचें उतर वाचचें जालें. दुसरें आमी कितें करीत? हांव एका इगर्जेच्या मुखार रावून आसलो. एक आक्रिस्तांव दादलो बायकार येतालो. ताणें बायक रावयलें, वानो काडल्यो, पयस आसल्या ताबरनाकलाक इगर्जेच्या गेटीतावून ताणें पळयलें, नमस्कार केलो आनी गेलो. म्हाका लज दिसली. मुखाचें आमी कितलीं जाणां बसार येतना
इगर्ज मेळटा, सोलोन येतना इगर्ज मेळटा, आमच्या वाहनांनी येतना इगर्ज मेळटा. कितले जाण आमी नमस्कार करता, जेजूचे हजार पोवन त्या पब्लीक जाग्यार वळखून घेता. दॅट इज अ मिशन, दॅट इज अ मिशनरी. जर तर तूं एकलो नमस्कार करशी जाल्यार तुजे बोवारी आसले सगळे जण जेजूचे हजार पोवन वळखून घेतात, तेय नमस्कार करतात. तूं एक मिशनरी जालोय. आमकां इगर्जेची गांठ आयकता. इतर धर्माचे सयत एक गडीभर मावून रावतात, पूण आमी मिशनरी जाय आसली चलतेच रावता. जर तर म्हज्या बोवारी आसच्या लोकां मदें हांव सांताक्रूजाचें कूर काडटां, तर म्हजे बोवारी आसले सगळे सांताक्रूजाचें कूर काडटा. सगळो परिसर हांव जेजूच्या त्या पवित्रपणान भरतां. आय बिकम अ मिशनरी. देखून मोगाचे न्हू, मयजे म्हणालो सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार हें उतर ताणें म्हणलें खंय म्हळ्यार मरुभुमीन एल्दाद आनी मेदाद दोग जाण प्रवाद करूंक आराम केलें. आनी त्या टायमार थंयसर 100 लाख लोक आसलो. खंय मरुभुमीन, दुसरे कोणी नातले. त्या मरुभुमीन सयत मयजे म्हणटा सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाय म्हणून. मरुभुमीन 100 लाख कित्याक, तर आमी जियोच्या संवसारांत कितले प्रवादी जाय. 100 लाख पुरोगी ना मगोच्यान आमी हर एकल्यानी देवाच्या उतराचे प्रवादी जावंका. दॅट इज द मिशन. देखून थोडे संगती मिसांव विशीं सांगलें. थोडे फावटी आमच्या हातांत कावरां मेळटना आमी पुरपुरोवन दिवचें आसा. उश्टें दिवचें देवाक नाका, पुरपुरोवन दिवचें देवाक नाका. तुका जर तर देवान दिलां तर संतोशान दी, खुशे मनान दी. आमच्या घरांनी मगोचे न्हू आमी 15 मिनटां 13 मिनटां मागणें करता, मेजून देवाक दिता. देव बेसांव दितना कांय आमकां मेजून दिता. जो आमच्या वांजेरांत 3 म्हणटा देव दितना माप मेजाप नासतना दिता. न्ही तर देवाक दितना आमी कित्याक मेजी जाय. देवाचें उतर प्रगट करतना कित्याक आमी इल्ले उदारी जायनाय. एक मागणें करूंक सकाळां पासून मागूंक कित्याक आमी उदारी जायनाय. दॅट इज अ मिशन. देखून आमची जायतीं जाणां तुमी मलगडी घरांत आसात, कुटाम जालें, भुरग्या बाळांक वागयलें, आनी आतां कितें करचें म्हूण कळना. मदर तेरेसा सिस्टर जाल्ली, ताजे उपरांत ती शिक्षकी जाली. तांतूं ताका संतृप्ती नातली. तिणें सोदलें म्हजें मिसांव कितें, हे कॉल विदीन द कॉल. आतां घरा आसलीं तुमी, रिटायर जाल्लीं तुमी, वॉट इज द कॉल विदीन युअर कॉल. देखून तें तुमी परखूंक आसा. घरा बसून मिशनरी पासून मागचें, पाप साहेबाच्या इराद्या पासून मागचें. दॅट इज आवर मिशन. तें केवल ऑक्टोबराच्या 3ऱ्या आयतारा वा 4थ्या आयतारा येना, तें जिनभर. देखून तसले मिशनरी आमी जावया आनी ती कृपा देव आमकां फावो करून मागता. सर्पदिदार देव तुमकां सर बेसवांनी बरोवन दी. देव बरें करूं.